पिताचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्मेचे नवी आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कृपा बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं। मोगाच्या बाबा भयणीनो, आयज किरीत भाशेन आमी दोन प्रांतीक यादनिकां खातीर भेटयलेलो आयतार मनयता, डे ऑफ डायसिजन क्लर्जी। आमच्या दोन प्रांतांत जायते आमचे यादनीक वेगवेगळ्या दोन प्रांतीक क्षेत्रांनी वावर कोत्तात, जावं फिरगोजांनी, जावं शाळांनी, जावं आखारणेच्या घरांनी, जावं केंद्रांनी, जिन साबार भाशेचो जेजूचो वावर कोत्तात। ह्या सगळ्या आमच्या यादनिकां पासत आमी कितें भाशेन आमी सांत मागुया। तांच्या यादनिकी मुण्यारपणा वरवीं तांणी एके भाशेन जेजूच्या शिड्याची तान बूक बागोवंक तांकां कितें भाशेन देवान आपल्या आशिर्वादान भरूंक मागुया। जे आमचे यादनीक जाणटेपणार आसात तांकां बरी भलायकी मागुया। जे आमचे यादनीक वेगवेगळ्या शेतांनी वावर कोत्तात तांकांय देवान आपल्या सुबाम आशिर्वादान आनी देण्यांनी भरून मागुया। जे आमचे यादनीक हो संवसार सोडून गेल्यात तांकां देवान सुर्गेची शांती फावो करूंक मागुया। आनी आमी लौकीक भाव भयणां ह्या जेजूच्या गवळीक मुण्यारपणांत जे आमचे यादनीक भागीदार कशे वावुरतात तांकां आमी सगलो सहकार दिवंक, हो जेजूचो गवळीक भाव फुडें व्हरूंक आमी सगलो तांकां आदार तेंको दिवंक कितें भाशेन आमकांय जण एकल्याक देवान आपल्या आशिर्वादान भरूंक मागुया। आनी आमची भेट देवाक मानता तसली जावं पयली सुवातेर आमी सगळीं पातकी म्हणून ओळखून आमच्या पातकांची दूख धरून खालतिकाय देवा लागीं बोगसणे मागुया। सगळीं बरोबर म्हणुया, हांव पातकी सर्पविदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता। मोनान चिंतून आनी तोंडान उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान। हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध। ह्या पासत बागेवन सदांच आंखवार मारी सगळ्या देवदुतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता। सर्पविदा देव आमची काकलूत करूं आनी सगळीं आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवंक। सुमया काकलूत कर, क्रिस्ता काकलूत कर, सुमया काकलूत कर। महिमा देवाक उंसर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी। सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया सर्पविदार देवा बापा, आमी तुका नमस्कार करता, आमी तुका दिनवासता। तुज्या थोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा। सुमया जेजू क्रिस्ता बापाचे एकल्याच पुता, सुमया देवा देवाचे शेळये तूं संवसाराचें पाप काडटाय, आमची काकलूत कर। तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमचे मागणें आयकून घे। कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेंत जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर। आमेन। प्रार्थया। सर्वेस्परा तुज्या साकरांक तूं पाव, तुका उलो मागतल्यांक सदां दुलो बायेन वागय। तुवें आमकां रोसल्याय आनी तूंच आमकां सांबाळटाय। जें कितें बरें तें आमकां दी आनी तूं दिताय तें तूंच सांबाळ। उपकार आमकां कर म्हूण मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं। तो खरो देव तुजें सवें पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या ससनाक। इसायास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचप। सर्वेस्पर अशें म्हणटा, तुमी तान लागलोल्यान उदकाशी येयात सगळीं, दुडूनात ती पर्यान येयात।
दुडू नाचतना विकतें घेयात आनी खायात. इयात आनी फारीक करिनासतना सोरो आनी दूद विकतें घेयात. जेवण न्हय त्या वस्तूंनी तुमी दुडू कित्याक मोडटात? आनी तुमकां दादोशी करिनात त्या वस्तूंनी तुमची जोड कित्याक होगडायतात? चोत्रायेन म्हजें आयकात आनी बरें तें खायात. गोठाय दिता तें खावन दादोशी जायात. कान दिवन आयकात, म्हजेशी येयात. म्हजें आयकात आनी तुमचो जीव वाचतलो. दाविदाक भासायल्ल्या म्हज्या विस्वाशी मोगा पोरमोणे सासणाक तोखता तसलो करार हांव तुमचे कडेन करतलो. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब. तुजे हात उगडून सर्वेस्परा आमकां तूं दादोशी करताय. सगळीं म्हणया. तुजे हात उगडून सर्वेस्परा आमकां तूं दादोशी करताय. सर्वेस्पर कितलो कोणवाळो आनी माये मोगाचो. ताचो राग सोटकोन तोडटा तसलो न्हय. तो एकदम मोगाळ. समेस्तांक सर्वेस्पर कितलो बरो. सगळ्या आपल्या रोशनाक कितलो माये मोगाचो. जबाब. तुजे हात उगडून सर्वेस्परा आमकां तूं दादोशी करताय. समेस्तांचे दोळे विस्वासान तुजेरूच लायलोले आसात. सगळ्यांक तूं फावो त्या वेळार पसोण दिताय. तुजो सोदोळ हात उगडून वांट्टाय आनी सगळ्या रोशनाक दादोशी करताय. जबाब. तुजे हात उगडून सर्वेस्परा आमकां तूं दादोशी करताय. सर्वेस्पराच्यो वाटो सगळ्योच प्रमाणीकपणाच्यो आनी सगळ्यो ताच्यो कन्यो मोगाच्यो. आपणाक उलो मारतल्या समेस्तांक खऱ्या मनान उलो मारता तांकां सर्वेस्पर सदां लागींच आसा. जबाब. तुजे हात उगडून सर्वेस्परा आमकां तूं दादोशी करताय. बेगून पावलून रोमकारांक बरयलोले चिटी वेल्यान वाचप. बाबा भयणीनो, कोण आमकां क्रिस्ताच्या मोगा सुरशिलो वेल्यान काडटलो? संताप, भूक, विंगडेपण, संकट, दुमाळो, तोरवार. पूण जाणें आमचो मोग केला ताका लागून सगळ्या ह्या वस्तूंनी आमी बारी जोयतीवन मरण जावं जिवीत जावं आसा तें वो फुडें आसतलें तें जावं, शक्ती जावं उंचाय वो खोलाय जावं, वो दुसरी कसरी रोशनां जावं, हांच्यान जेजू क्रिस्ताक आमच्या सुम्या उद्देशी आमकां मेळ्ळा त्या देवाच्या मोगा कडसून आमकां केदींच वेल्यान काडून जावचें ना म्हूण म्हाका दुबावूच ना. देवाचें उतर हें. सर्वेस्पराक जय जय, सर्वेस्पराक जय जय. उंडेच वरवीं न्हय पूण देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या उतरा वरवीं मनीस येता. सर्वेस्पराक जय जय, सर्वेस्पराक जय जय. सर्वेस्पर तुमचे सभे आसूं. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभवर्तमान. स्नान दातार सुवामाच्या मोन्नाची खबर आयकल्या उपरांत जेजू थंयचो भायर सरलो आनी ओड्यार बसून
एकलो रावचे खातीर एक एकसुरे सुवातेर कोळ सरून गेलो. पूण लोकांक कळटोच नोगरांतावन ती ताचे फाटल्यान पांय वाटेन चलून गेली. ओड्या बेलो देवून ताणें कुसकोड लोकांक देखलो आनी तांचे सुसुरे धरून तांच्या वायटकारांक बोरी केली. 3 सानां ताच्या शिसांनी लागीं सरून म्हणलें, ही एकसुरी सुवात आनी सांज जावन गेली, म्हणटोच लोकांक धाडून दी, ग्रामांनी वचून आपणाक जेवण खाण विकतें घेवन दी. जेजून तांकां म्हणलें, तांणी वेची गरज ना, तुमीच तांकां कितेंय खावंक दियात. पूण तांणी पोर्तिपाळ केलो, 5 सुणे आनी 2 मासल्यो काडून आमचे लागीं हांगा कांयच ना. ताणें म्हणलें, ती हाडून म्हजे कडेन दियात. लोकांक तोंडाचेर जेवणाक बसूंक लायले उपरांत 5 सुणे आनी 2 मासल्यो आपल्या हातान घेवन ताणें स्वर्गाक दोळे उबारले आनी देवाक दिनवासून ते उंडे मोडले आनी शिसांक दिले आनी शिसांनी लोकांक वांटले. सगळीं जेवलीं आनी दादोशी जालीं आनी उरलोले कुडके तांणी एकठांय केले. 12 उपोट भरलेल्यो पांटल्यो. बायलांक आनी भुरग्यांक धरिनासतना जेवलोले ते दादले सुमार 5,000 आसले. जेजू क्रिस्ताचे शिवर्तमानी. मोगोच्या बाबा भयणीनो, 1979 वर्सा निकतोच मदर ट्रिजाक नोबल पीस प्रायज मेळ्ळलो आनी हो इनाम घेवन मदर ट्रिजा परत कोलकाता हांगासर तिचें मदर हावस आसलें, थंयसर ती आयल्या उपरांत ते सांजेकूय तिच्या घराचेर बेल वाजली. घरांतली भायर सरून पळयल्यार एकलो खोडकार लेपर सगळोच घडघडटालो. ताची परिस्थिती पळोवन मदर ट्रिजानूय ताका विचारलें, ताका कितें जेवण खाण वो न्हेसूंक पांगरूंक जाय जाल्यार. पूण ह्या मनशानूय अशें म्हणलें, मादर म्हाका जेवण खाण न्हेसूंक पांगरूंक नाका. आयज जेन्ना हांव भिकेक बसलोलो तेन्ना म्हाका जें कितें ह्या आयदनान भीक पडल्या ती एक दान कशें हांव तुका घेवन आयलां. कित्याक तुका कसलो तरी इनाम मेळ्ळा म्हूण म्हज्या कानार पडलेलें देखून हांवें हें दान तुका हाडूंक येवजिलें. आनी खरें म्हणल्यार हो कोडकार भिकेक बसून ताका त्या दिसा 12 आनी 75 पैसे ताच्या ह्या आयदनान पडलेले आनी 12 आणे घेवन हो मनीस मदर ट्रिजाक आपलें दान घेवन तो आयलोलो. मदर ट्रिजान हें ताचें कर्तूब पळोवन तिका भोव कौतूक दिसलें आनी व्हडा उपकारान हें ताचें दान जोडी ल्हान जायत तरी हें दान तिणें मानून घेतलें. आनी खरेंच म्हणल्यार हें दान ह्या मनशाचें ल्हान आसलें जायत पूण ताचें काळीज लांब रून आसलें अशें मदर ट्रिजा ती अशें म्हणटाली. ताणें ल्हान दान केल्लें जायत पूण ताचें काळीज लांब रून आसलें हाचेंच म्हाका कौतूक दिसलें. मोगोच्या भावा भयणीनो, आयची तिनूय वाचपां आमकां देवाचें काळीज कितलें लांब आनी रून तें आमकां दाखयता. आयचें पयलें वाचप आमी इजेस प्रदे पुस्तकांतलें वाचप आमी आयकलां, जंय देव आमकां येयात म्हणटा, येयात खायात पियेयात, फुकट खायात फुकट पियेयात. तुमकां दादोशी करिना ते वस्तू फाटल्यान तुमचो दुडू तुमची जोड तुमी कित्याक मोडटात. हांव तुमकां गोठायेचें जेवण दितां, हांव तुमकां गोठायेचें पियोन दितां, तें घेवन तुमी दादोशी जायात. काय बरी
देवाची उतरां इजेस प्रवाद्याच्या तोंडांतल्यान आमी आयकता. देव आमकां बासायता, आमकां जेवण दिता, आमकां पिवण दिता. दूड मोडी नासतना उदारपणान देव आपली दानां आमकां वांडटा. तें अशें पयलें वाचप आमच्या दोळ्या मुखार दवरता. बाबडीनो जायते फावटी आमच्या जिवितांत आमी न्हय त्या वस्तूंक आमी दूड मोडटा, न्हय त्या वस्तू फाटल्यान आमी आमची जोड मोडटा. देव आमकां खरें खाण दिता, देव आमकां खरें पिवण दिता, देव आमकां दादोशी कोत्ता तसलें जेवण आमकां दिता. तें घेवंक आमी सदांच आयती आनी तोयर आसची गरज. जाल्यार जें कितें देवान आदल्या खरारान आमकां सांगून दवरलें तें जेजूस सगळें देवान आमचे सगळें शांती पावलें तें आमकां आयच्या शिवर्तमानान आमी आयकता. कोण भाशेन जेजू जिवन बावतिस्ताचें मरण उपरांत तो एक सुरे सुवातेर विसो घेवपाक गेल्ले कडेन लोक ताजे फाटल्यान वेता. लोक पांय वाटेन जेजूक सोदूंक वेता आनी जेजू तांकां पळयतच, ही लोकांची खेळ पळयतच तो तांकां चुचुकता, तांकां बोरीं कोत्ता. आनी जेन्ना सांज जाल्ली जेजूचे शीस म्हणटात हे लोकांक धाडून दी, तांकां वचुनी ग्रामांनी वचुनी आपल्याक जेवण खाण विकतें घेवन दी. आनी जेजू कितें म्हणटा जायत, तांणी वेची गरज ना, तुमीच तांकां कितेंय खावंक दियात. आनी तेन्ना जेजूचे शीस म्हणटात आमचे लागीं फकत 5 उंडे आनी 2 मासल्यो आसात. आमचे लागीं इतल्या लोकांक जेवण दिवपाक आमचे लागीं इतलें जेवण ना. तरी आसतना जेजू म्हणटा तें हाडून म्हाका दियात. आनी जेजू हें ल्हान दान जायत, इनसिग्निफिकंट जायत इतल्या लोकांची खेटी मुखार, तरी आसतना जेजू हें ल्हानशें दान मानून घेता. आमकां जिवांचें शिबड म्हणून आमकां मेवता की हें ल्हान दान एका भुरग्यान हाडलेलें, ताचे मायन पायन ताका घोडयेक ताका खावंक तें जेवण खाण दिलेलें. पूण हें ल्हान दान हो भुरगो जेजूक कोत्ता आनी जेजू तें दान घेता, देवाक दिनवासता, तें उणें मोडटा आनी आपल्या शिसांक दिता आनी शीस लोकांक वांटात. हे देश ल्हान जायत, दान तें जायत, पूण सगळ्या लोकांची भूक ते वेळार मारता. लोक सगळो दादोशी जाता. कित्याक हेंच ल्हान दान जेन्ना जेजूक ह्या भुरग्यान दिल्लें, जेजू ताचेर आशिर्वाद घालून हें दान सगळ्या लोकांक पावतें कोत्ता. एके भाशेन आमचें म्हणूं येता ह्या ताच्या भुरग्याच्या उदारपणाक लागून देवाचें उदारपण अदीक खुंयसर दिसून आयलें. लोक दादोशी जालो खरो, पूण त्याहून अदीक उरलेले कुडके एकठांय करून 12 पांटल्यो भरल्यो म्हणून एके भाशेन दाखयता देवाचें उदारपण, जाचें शीम आनी मेर ना. असलो देव आमचो उदारपणान आमकां देणी मांडटलो देव. तर बाबडीनो ह्या दोनी वाचपांनी आमकां सीज जाता तें म्हणल्यार देव आमचो उदारपणान भरलेलो देव. देव आमचें सगळें सामटेपण करिना, पूण आमकां सदोळ हातांनी उक्त्या हातांनी तो आमकां दिता. पूण गरजेचें म्हणल्यार आमी आमचे लागीं घडटा ते भाशेन आमचें दान देवाक आमी करूं, आमचें दान एकामेकाक आमी करूं. इतलें ल्हान दान तें जावं, पूण जेन्ना ते आमी मोगान दिता तेन्ना देव आमच्या दानाचेर आशिर्वाद घालता. जे भाशेन मादर तेरेसा म्हणटाली, इट इज वॉट इज इम्पॉर्टंट इज नॉट हाव मच यू गीव बट हाव मच लव यू पुट इन युअर गिवींग. कितलें आमी दिता हें म्हत्वाचें न्हय, पूण कितलो मोग ह्या दानान आमी दिता तें अदीक म्हत्वाचें. आनी हेंच कितें आयच्या ह्या विस्मीत ह्या अजापान घडलेलें आमी पळयता. हें ल्हान दान मोगान उदारपणान त्या भुरग्यान दिलें देखून जेजून ताचेर आशिर्वाद घालून तें सगळ्या लोकांक पावलें, सगळो लोक दादोशी जालो. असल्याच बाबडीनो उदारपणान आमी जिवची गरज. जाल्यार आमकां ह्या सगळ्या उदारपणान आमकां कितें दिसून येता? देवाचो मोग आमकां दिसून येता. आनी देवाचें व्हडलें उदारपण आमकां दिसून येता ताचे पुता जेजू उदेशी. देवान आपल्या एकल्याच पुताक आमचे खातीर वखून दिलो, इतलो ताणें आमचो मोग केलो. आनी होच मोग जेजू वरवीं आमकां उगडावपो जाता. देखून बागेन पावलो आयच्या दुसऱ्या वाचपान म्हणटा, कोण आमकां क्रिस्ताच्या मोगा सोशिलो आमकां पयस काडटलो? भूक, संताप, विगळेपण, दुमाळो, थरवार? पूण जाणें आमचो मोग केला ताका लागून ह्या सगळ्या वस्तूंनी
आमी बारी जैती पोवन जेजून आमचो मोग केला आनी ह्या मोगा पासो जेजून हें सगलें सोंसून व्हेलां. ताणें हें सगल्याचेर जैत व्हेलां देखून आमी जैती पोवंत बागेन पावलोन कितें भाशेन जेजूचो मोग जेजूचें उदारपण आपल्या जिवितान अणभवलें. जेजूची उदार दया ताणें अणभवली आनी ह्या पासत बागेन पावलो म्हणूंक पावलो क्रिस्ताचो मोग म्हाका थार दिना. द लव ऑफ क्रायस्ट अर्जेस मी ऑन. क्रिस्ताच्या मोगान एके भाशेन पेटलेलो बागेन पावलो. क्रिस्ता पासत आतां कितेंय करूंक तयार आसलो. ताका जायतें सोंसचें पडलें. शिकी तोरवारीन ताका मारलो पूण सदांच आपल्या जिवितान हो जेजूचो मोग ताच्या दोळ्या मुखार दवरून ह्या सगल्या संकोश्टांचेर ताणें जैत व्हेलें. तो बाबडीनो देव आमचे सवे मोगाळ, देव आमचे सवे दयाळ, देव आमचे सवे उदार जाल्यार आमच्या जिवितान आमी देवा भाशेन आमी जावची गरज. आमच्या जिवितान आमकां घडटा ते भाशेन आमी एकामेकाक आदार करची गरज. तेच भाशेन बाबडीनो ह्या काळांत जेन्ना आमी ही अतीर परिस्थिती मदें आमी जियेता, हे कोरोना व्हायरस पिडेक लागून आमी जायते भाशेचें दूख आमी पळयता, तेन्ना आमचें काळीज एके भाशेन सर्गीच्या बाबा भाशेन उदार करूंक आमी वावरुया. लांबरून काळजाशी आमी जावया. हे पिडेक लागून जायते भाशेन मनशां सोंसतात. घडीक थोडीं जाणां एकसरपण भोगतात. जायत घडीक पिडेक सांपडल्यान, जायत घडीक कोणाची घरची मरून गेल्यांत तांचे सवे जावं आमी उदार जावया. नुयच घडीक दुडवानी जाय पूण आमच्या मागण्या वरवीं, आमचे सेवे वरवीं, आमच्या सांगाता वरवीं, आमच्या बुजवणेच्या उतरां वरवीं आमी दुसऱ्या सवे एके भाशेन उदार जावं येता. हे भाशेन बाबडीनो आमच्या जिवितान आमी सर्गीच्या बाबा भाशेन जेजू भाशेन आमी जावंक वावरुया. आयज जेन्ना आमच्या दोन प्रांतान आमी दोन प्रांतीक यादनिकांचो आमी आयतार मनयता, सगल्या आमच्या यादनिकां पासत आमी मागुया जेजू बऱ्या गोंवड्याचो वावर जिन्स बासांनी हे आमच्या दोन प्रांतांत ते कोत्तात. जेजू सारकेले ते जावंक, जेजूच्या काळजा सारकेले ते जावंक, जेजूच्या मोगान भरलेले जावंक, देवा भाशेन उदार जावंक आनी हे भाशेन जेजू बऱ्या गोंवड्याचो वावर ताणें फुडें व्हरूंक कितें भाशेन तांचे पासत मागुया. जेजू आज आमकां यादनिकां वरवीं आमकां ओत्मीक पोसवण दिता. आमकां देवाचें उतर ते परगडटात. आमकां पयत दिसाचे भेटे वरवीं जेजू आमकां वाडटात. संस्कार वरवीं आमकां देव कृपेच्यो जोरी एके भाशेन आमकां उक्त्यो कोत्तात. तांच्या ह्या मुण्यारी वावराचेर देवान आशिर्वाद घालूंक मागुया. जे आमचे यादनीक वावर करून आतां जाणटेपणार आसात, जाणटे पाद्रीच्या घरान आसात, तांचोय आमी उगडास करुया. तांकां बरी भलायकी मागुया. जे आमचे यादनीक जेजूच्या मोळ्यान वावर करून बापाच्या घरा परतल्यात, तांकां देवान सर्गीची शांती फाव करूंक मागुया. आनी आमी ह्या जेजूच्या गोंवळीक वावरांत आमी सहभागिली म्हूण वळखून आमच्या यादनिकां बरोबर आमच्या यादनिकांक सगलो आमचो तेंको आदार सहकार दिवन हो जेजूचो सोडवणीचो वावर आमी फुडें व्हरूंक आमी कितें भाशेन आमकां सण एकल्याक देवान आपल्या सुभाम आशिर्वादान भरोवंक आमी मागुया. आनी ह्या वावरांतल्यान देवाचें सुदारपण, देवाचोच मोग, देवाचीच काकलूत आमी परगटूंक, देवाचे आमी मोगाचे, उदारपणाचे आनी दोळपणाचे गवाय आमी जावंक ह्या मिसान आमकां देवाचें बळ आनी कृपा मागून घेवया. बरोबर आमच्या कवाडताची उसान्नी करुया. सतमंत देवाक, सर्वविदार बापाक, सर्ग आनी पृथ्वीच्या रोसनाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयाक तो पवित्र आत्मे वरवीं गोरबी सांबावलो, आंकवार मारयेंत जावन जल्मलो, पोंस पिलाता काल ताणें कोस सोंसले, ताका कुर्सार सोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिबिलो, तो मेल्ल्या मोदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, सर्गार चडलो, सर्पभिदारा देव बापाच्या उसव्याक बसला, थंय जिवी आनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो. सतमंतां पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सुबेक, भोगतांचो एकतार, पातकांचें बोगसणे, कुडीचें जिवनपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमचो सुर्गीचो बाप मोगान आमची तरेतरेची भुगतान निवारता. भुरग्या भुगतीन आनी
नीज बावडतान आमची गोरजो ताका आतां आमी उबारुया. आमच्या आत्मीक फुडाऱ्यांनी आपले यादनिकी मुणयारपण चलयतना जेजू बऱ्या गवळ्याचे देखीन पोरजे गरज तें खाण पिवण दिवंक बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हें मागणें करता हांव तुका. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी दुर्बळ्यां पासत बऱ्यो सुविधा चालीक लावंक आनी पोरचे मोदें निर्माण जाल्ली उक्तां निवारूंक उर्बेन वावरूंक बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हें मागणें करता हांव तुका. क्रिस्ताचो मोग अणभवलेली बावाडती कशी आमच्या यादनिकांच्या मार्गदर्शना खाल आमचे फिरगोशेंतली तरेकवार बुकतां निवारूंक आमी मोगान वावरूं म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हें मागणें करता हांव तुका. कोरोना व्हायरस रोगाक लागून संवसारांत जायती उसांबळाय भितर सरल्या. लाखांनी लोक पिडेंत आसा आनी कश्टवतात आनी जायतो लोक मरून गेला. ह्या नव्या रोगाक बेगीनूच उपाय, निगा घेतल्यांक सोंसणीकाय आनी घोटाय, पिडेन कश्टवतल्यांक बेगीच पिकोवणी आनी मेलोल्यांक सासणाचें सूख फावो जाल्यार पुरो म्हूण मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हें मागणें करता हांव तुका. पोरजेच्या गोरजांक उदारपणान पावतल्या देवा, ही आमची मागणी आनी काळजाचे आवंडे दुपावरी तुजे मुखार सोडूं. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. सर्वेस्परा सृश्चर आमी तुका दिनवासता आनी तुज्या उदारपणान तुवें आमकां दिलाय तो उंडो आमी तुका भेटयता. प्रितमेन दिला आनी मनशांच्या वावरान केला तो आमकां जिविताचो उंडो जातलो. सासणाच्या सासणाक देवाक जय. सर्वेस्परा तुज्या रुसणार आमी तुका दिनवासता आनी तुज्या उदारपणान तुवें आमकां दिलाय तो दाखाचो सोरो आमी तुका भेटयता. दाखवालेन दिला आनी मनशांच्या वावरान केला तो आमकां आत्मीक पिवण जातलो. सासणाच्या सासणाक देवाक जय. मोशा बाबांगडीनो हे आमचें बलिदान सर्पविदार देवा बापाक मानता बसलें सा म्हूण मागात. सर्वेस्परा प्रोसून जावन ही देणी पवित्र कोर. तुका आमी आतां भेटयता ते बोली वरवीं आमीच तुका सदां ओपलोलें बलिदान जावंक निर्मी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवें आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पुराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्पुरा पवित्र बापा, सर्पविदार आनी सासणाच्या देवा, सर्वकाळी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक पावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या कायद्याचो. तुजें सवें आमी जियेता, भोंवता आनी आसां आनी ह्या संवसारान आसतना न्हूच तुजो मोग आमी भोगता. बगर सासणाच्या जिविताची आमकां मेळटा खात्री. तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं जेजूक तुवें मोन्नांतलो जिवन केलोय. ताच्या पुनर्जिवनपणाचें प्रथम फळ कशें त्याच पवित्र आत्म्याक आमी घेतला. देखून सासणाक आमकां मेळटलो तो पासनाचो गोड भोगूंक आमी बोरवांशान रावता. त्या पासत आतां देवदूतां बरोबर तुज्या अजेपांचे पोदवेची दिनवाशी काळजान आमी स्तुती गायता. पवित्र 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 दलबरांचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्ग आनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान उंचसर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय. उंचसर्गी तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र. तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. सांवती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत.
आपलेच कुशेन पोस्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोरोराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्या तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Bavartaso gurt porgo tuya, Jesu melo, Jesu shivon sala, Jesu noviane tolo. Bapa Jesuच्या मोन्नासो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी गुडास कोत्तांव आनी हो जिविताचो उंडो आनी सर्वणीची काल्स तुका समर्पितांव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचतांव. आनी जेजूची कूड आनी रोगो सेवतले आमा समेस्तान पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतांव. सुरेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमचे बेगून बाप्पा, फिलीप आमच्या घोडे बाप्पा आनी सगळ्यांनी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडोय. पुनर्जन्मांचो भरोसो धरून मेल्यान ते आमच्या भयणी भावांची काकूट कर. तांकां श्रेश्ठ गतीन नाल्ल्या समेस्तांक तुजें पडसडीत मुखामळ फुडें फावो कर. आमा समेस्तांची दया करून मागता. आमकां बरे देवाची मागीर सांगायती शपती बेगीन तुझे बेगीन दूद उतां सूर काडी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासण्या सुखांत आमकां वांटो दी. थंय सांगाता तुजी महिमा गावून आमकां फावो कर. तुजो क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थंय पवित्र आत्मेच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सर्वोंदोन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. देव बाप आमचो माप मेजप नासतना मोग कोत्ता आनी उदारपणान आपली देणी आमकां वांटा. ताजे भाशेन आमकां कर म्हूण जेजून शिकयलेल्या मागण्यांतल्यान त्याच बापा लागीं मागुया. आमचे बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्पुरा वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्ताय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वुंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्या आमी बोरवाशान ओतरेकतांव. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सुमया जेजू क्रिस्ता तुमच्या धर्मदूतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सुबेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सोची येताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या ससनांक. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया.
देवाचे शिळये संवसाराचें पाप करतले आमची काकूत कोर. देवाचे शिळये संवसाराचें पाप करतले आमची काकूत कोर. देवाचे शिळये संवसाराचें पाप करतले आमकां शांती दी. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कुळान रगत आमी सेवंक वेता ती आमचेर सोबती आनी खास सडिना जावं पूण तुजे काकलुतीन आमच्या आत्म्याक तशेंच कुडी भलायकी आनी वखद दिवं. हो जेजू आमचो बरो गवळी जो आमचो सांबाळ करता इस्ती देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शिलेच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं जावन आसा सुभागी. सुमया ते म्हजे भितर येवचें म्हाका पावना पूण तुजे एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. प्रार्थया. देवा आमच्या मोगाळ बापा ह्या सुर्गीच्या देण्या वरवीं तुवें आमकां नव्या जिवान आनी गोठायेन भरलें. सुर्गीचे वाटेर सदांच आमकां राख आनी अशें सासणाच्या सुखाक आमकां पावय. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. बसुया. सुमानाची कार्यावळ मेलोल्यांक दिसा ह्या सुमानान देपुरी बुधवारा दीस विवियन नोलन ही आमची इगोर्जेचो पेदो म्हयन्याचे मीस. शुक्रार दीस पेरपेतो पॉल मेंडीस कुशें कोरजें पयले वर्साचें मीस. सोनवारा दीस तोमे पियेदाद आनी फिलोमेना निक्रूज रानूय पयले वर्साचें मीस. मोगाच्या इश्टानो कोरोना व्हायरस पिडेक लागून संवसारभर लोक उथीर आनी भिरांकूळ काळान जियेता. असल्या वेळार काकलुसा देवाक अदीक बावार्थान उलो मारून आमची बेली ही पेस पिडा पयस करूंक मागुया. मडगांवचे कार्मेलीत संस्थेन देवीक काकलुतीची मागण्या पुस्तिका प्रेयर बुकलेट ऑफ डिवायन मर्सी छापून हाडल्या आनी आमच्या फिरगोशीन दर एका कुटुंबाक पावता तितल्यो कृती एक मोगाची भेट कशी तांणी पाठोवन दिल्यात. हे पुस्तिकेचो बरो उपयोग करुया आनी देवाचे काकलुतीचेर नियाळ करून आमी ताचे काकलुतीचे दूत आनी गोवाय जावंक वावरुया. आगोस्ताचे 4 येता ते मंगळारा दीस बागयोन शिवा मारिया बियानेची परब. बागयोन बियाने सगळ्या फिरगोसांनी वावुरतेल्या यादनिकांचो आस्कारी. आमच्या यादनिकां पासत त्या दिसा खेरीत भाशेन मागुया. आगोस्ताचे 6 जेजूच्या रुपांतराची परब. त्या दिसा आमचे फिरगोशेन आमी कोणसांचें फेस्त मनयता. देवान आमच्या कोस्टांक बरो फळ दिवंक आनी आमच्या शेतां भाटांक बरी पीक फाव करूंक मागुया. आगोस्ताचे 30 तावन सैवीन मायच्या 2 दिसाचे परबेक आमी तयारी करता. नोवेनाची मिसां भेटूंक सोदतात आनी इगोर्जेच्या ऑफिसान येवन दिवची. तुमकां सगल्यांक आमच्या यादनिका पासत आनी आमचे पासत मागलेल्या खातीर आमी तुमकां सगल्यांक काळजान तावन देव बरें करूं म्हणटा आनी सगल्यांक सूख शांतीचो आनी बरे भलायकेचो आयतार आनी सातोडो आमी आवडेता आनी मागता. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. सर परवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा.